नमस्कार. एक भोगावळ जाऊन गेली. जिल्हा पंचायतीची वेचणूक झाली आणि हे वेचणुकेत 50 जे उमेदवार वेचून आयले तातूंत BJPक 29 मेळ्ळे 29 आणि विरोधी पक्ष आणि अपक्ष मिळून 21 मेळ्ळे 21. फाटल्या 2 वेचणुकांनी जें घडिल्लें तशेंच हांगाय बी घडलें. तेन्नाय ती बोगावळ आशिल्ली आनी हे खेपे ती बोगावळ जाली आनी हाजे फुडेंय घडये जायत रावतली. हे वेचणुकेत BJPक भोवमत मेळ्ळें. ते कित्याक मेळ्ळें हाजी 2 कारणां आसात. एक कारण अशें की पंचायत, नगरपालिका, जिल्ल्या पंचायत हांच्यो जेन्ना वेचणुको जातात तेन्ना तांची नदर सरकार खंयच्या पक्षाचें आसा ताजेर आसता. कित्याक तर ह्यो संस्था चलपाक सरकाराचो सहकार जाय पडटा आनी सरकारा कडल्यान दुडूय जाय पडटा. म्हणटकच सरकाराचें बरेपण जाय हे खातीर असल्यो वेचणुको गोंयांतूच न्हय देशभर जातात तेन्ना चडश्यो, केन्नाय आडवाद आसा ताका, चडश्यो वेचणुको ह्यो सरकार पक्षाचे वतीन जैत हाडटात. हें एक कारण. दुसरें कारण अशें की BJPक जीं मतां पडटात आनी जीं उरिल्लीं मतां आसात तीं वांटून वतात. आनी तीं खरें म्हणत जाल्यार BJPक जीं मतां पडल्यांत ताजे परस चड आसतात. पूण तीं वांटून गेल्ल्यान BJP हो मोठो ग्रूप जाता आनी देखून ताका जैत मेळटा. ह्या 2 कारणां खातीर सरकारांत आशिल्ल्या पक्षाक ही एडवांटेज हो लाभ मेळटा. सध्या BJPचें सरकार आसा म्हणून BJPक मेळटा. थंय जर घडये दुसरे खंयच्याय पक्षाचें सरकार आशिल्लें त्या पक्षाक मेळटलो आशिल्लो. हें देशभर घडटा. आतां BJPक भोवमत मेळ्ळां म्हणटकच ते धोल ताशे बडयतलेच. आपली फाट थापटूनय घेतात ते आनी तें व्हडलें जैत अशें मानतात. खरेपणी तशें ना. आनी तशें ना हे वेचणुकेंतल्या आंकड्यांची जर बारीक चिकित्सा केली, एनालिसीस केली जाल्यार कळटा की तांणी आपली फाट थापटून घेवपा सारकें कांय घडूंक ना. सगळे जागे 50 आसात. 50तले 29 आदीं सांगलो त्या प्रमाणे BJPक आनी 21 विरोधी पक्ष आनी अपक्ष हांकां मेळून. आतां हे जागे मेळ्ळ्यात ते, पूण मतां कितलीं पडल्यांत हाका चड म्हत्व आसा. चड मतां मेळ्ळीं की तूं जिखून येता हो कायदो, हो नेम. त्या प्रमाणे त्या नेमा प्रमाणे BJPक हे जागे मेळ्ळ्यात. म्हणजे कायद्याचे नदरेन हांगा कांय चुकीचें घडूंक ना. पूण लोकशायेचे नदरेन लोकमत चड म्हत्वाचें आसता आनी ते लोकमताचो अदमास हो आंकड्या वयल्यान येता. आतां ते आंकडे जर पळयले तर BJPन आपले फाटीर थापटून घेवपा सारकें कांय घडूंक ना. BJPक पडल्यांत 43% मतां, 43%.
म्हणजे 50% परस उणी. आणि बी जे पीचे आड जी मतं पडल्यात ती 57%, म्हणजे 57%. म्हणजे बी जे पीक जी मतं पडल्यात ताजी परस चड मतां ही विरोधी आसात, बी जे पीचे आड आसात. पूण ती आधी सांगलो त्या प्रमाणे फापसून गेल्यात. 2-4 पक्ष आनी अपक्ष आशिल्ल्यान ती मतां माटून गेल्यात आनी ताजो लाभ बी जे पीक मेळ्ळा. ते लोकमताचे नदरेन जर विचार केलो लोकांच्या मतांचो, जाल्यार चड मतां बी जे पीच्या आड आसात. आनीक ती आड आसात ती मतां थोडी न्ही, लागीं लागीं 14% मतां बी जे पीचे परस चड आसात बी जे पीचे आड. म्हणटकच लोकमताचोच जर विचार केलो, ती मतां वांटून घेतल्यात हें खिणभर जर कुशीन दवरलें, जाल्यार मेजॉरिटी लोकांनी, भोवसंख्य लोकांनी बी जे पीक न्हयकारल्या. फुटून वचून जैत मेळूं, पूण मेजॉरिटी लोक बी जे पीचे आड आसा, कारण तांणी मतां दुसऱ्यांक घाल्यात, बी जे पीक घालूंक नात. हें जाणोवपाची गरज आसा. दुसरें, फाटले वेंचणुके कडेन जर कंपॅरिजन केलें, ताजे कडेन जर तुळा केली, जाल्यार चित्र कितें दिसता. फाटले वेंचणुकेंत 33 जाण वेंचून आयिल्ले बी जे पीचे, 33. हे खेपे कितले आयले? 29. 4 उणे जाले. म्हणजे बी जे पीची तांक तितलीच उरली ना, वाडली तर नाच, उणी जाली. बी जे पीचें बळ उणी जालें, 4 तांणी वगडायले. हाजे उरफाटें काँग्रेसीक फाटले वेंचणुकेक फक्त 4 जागे मेळिल्ले. हे खेपे ते 10 जाले, म्हणजे 6 चड जाले. म्हणजे हाजे वयल्यान लोक कसो विचार करता ताजो अदमास मेळटा. लोकमताची दिशा खंयचे वटेन आसा हाजो अदमास मेळटा. लोकमताचे नदरेन बी जे पी देंवले, बी जे पीक देंवती लागल्या आनी काँग्रेसचें बळ वाडलां. जर मतां फुटून वचूंक नाशिल्लीं जाल्यार घडये हें आनीकय वाडटलें आशिल्लें आनी बी जे पीचें बळ आनीकय उणें जातलें आशिल्लें. तें घडूंक ना. पूण आसा त्या परिस्थितींत बी जे पीन 4 जागे वगडायल्यात आनी काँग्रेसीन 6 चड जोडल्यात. हें चित्र दाखयता की बी जे पीचें सरकार आसूनय आनी ह्या संस्थांचो कल सदांच टेंडन्सी ही सरकार पक्षा वटेन रावपाची आसतनाय बी जे पीचें बळ उणें जालां आनी तें जावपाचेंच. कारण जे रितीन राजकारबार चलता, जे रितीन लोकां विशीं बेपरवाही जाता, भ्रश्टाचार, म्हारगाय हें तर आसाच, ते नदरेन बी जे पीचें बळ हाजे फुडें वाडचें ना. ते देव, धर्म, देवस्पण सगळें हाडटले, पूण ताका एक शीम मेर आसा. कितले हाडटले? देव सगळ्यांकूच जाय, देवाक सगळेच बसतात, ती काय तुमची मोनोपॉली न्हय. म्हणटकच देव, धर्म, देवळां सगळें हाडलें तरी बळ देंवता. हें बी जे पीन ह्या निकाला वयल्यान समजून घेवंक जाय. म्हणजे हाजे फुडें ताजो व्हडलोसो उपेग जावचो ना.
लाभ जावं येता फकत राजकारभार सुदारलो आनी हो राजकारबाबा बरो दुसरे खंयच्याय पक्षा परस अशें जर लोकांक दिसलें तरच बी जे पीचें बळ वाडूं येता, नाजाल्यार फुडले वेंचणुकेंत ते आनिकूय सकयल देंवतले. आनी एक गजाल मतीन धरपाची गरज आसा की ते म्हणटात सगळी 3 खेपो आमी जिखून आयले. गजाल खरी. हे वेंचणुकेंत तांकां जैत मेळ्ळें, फाटले 2 वेंचणुकांनी जैत मेळिल्लें. पूण हांवें सांगलें तशें ह्या 3य वेंचणुकांच्या वेळार सत्तेर बी जे पी आसा आनी सत्तेर बी जे पी आसा. 2015 वर्सांत ती आसा, 2020 वर्सांत आसा, 2025 वर्सांतय आसा. देखून हें जैत तांकां मेळ्ळा. कित्याक ह्यो संस्था सरकारी पक्षाक दुखोवंक सोदनात, ताजे बरोबर रावंक सोदतात कित्याक तांकां फुडें सहकार जाय आनी दुडू जाय सरकाराचो. आतां हांवें सुरवात करतनाच एक भोगावळ जाली अशें म्हळें. भोगावळ म्हणजे एक कितेंय तरी करूंक जाय, चलत आयलां परंपरेन वो कायद्यान तेकून करपाचें. ताजे फाटल्यान कांय बरो हेतू आसता अशें ना, तातूंतल्यान कितेंय बरें मेळटा अशेंय ना, फक्त एक करून काडपाचें, ती भोगावळ. तशी ही वेंचणूक म्हळ्यार भोगावळ. भोगावळ कित्याक? हें कळपाक 20-25 वर्सां फाटीं वचचें पडटलें. केंद्र सरकारान जेन्ना राज्यांक जिल्ल्या पंचायती लागू करपाचें थारायलें तेन्ना राज्यांक एक ऑप्शन दिलें, एक पर्याय दिलो की तुमकां जर ह्यो नाकात जाल्यार अमूक तारखे मेरेन सांगात. केंद्र सरकारान त्यो लादल्यो नात, इम्पोज केल्यो नात. लायात म्हणून सांगलें, पूण तेच बरोबर सांगलें की तुमकां जर नाका अमूक तारखे मेरेन सांगात, मागीर त्यो लागू जातल्यो. कांय राज्यांनी सांगलें आमकां नाका म्हणून. खरें म्हणत जाल्यार गोंय सरकारानूय त्या वेळा वेल्यार सांगपाचें की आमकां नाका म्हणून. कित्याक आमचें राज्य भुगोलीक नदरेन ल्हान. हांगा पंचायती आसात, मागीर रोखडो आमदार आसा, 40 मतदारसंघ आसात, 2च जिल्ले आसात आनी मागीर रोखडे मंत्री आसात. म्हणटकच अधिकार जो आसा तो अधिकार सारको वांटून गेल्लो आसा. म्हणटक मदीं तुमी जर जिल्ल्या पंचायत घुसयली तिका अधिकार कसले दितले? आनी ते अधिकार दिले जाल्यार एकतर पंचायतीचे अधिकार काडून घेवचे पडटले वो आमदाराचे अधिकार काडून घेवचे पडटले. देखून त्या वेळार गोंयांत सूर आशिल्लो तो हिची आमकां गरज ना, नाका. आमदारांचो विरोध आशिल्लो, खंयच्याच आमदाराक जिल्ल्या पंचायत नाका आशिल्ली. पूण हें सगळें आसतनाय सरकार सुसेगाद रावलें. जी तारीख केंद्र सरकारान सांगिल्ली ती तारीख गेली आनी मागीर नाका म्हणपाक जमलें ना. नाका म्हणून उपयोगी नाशिल्लो कित्याक ती तारीख गेली आनी नेमा प्रमाणें जिल्ल्या पंचायती लागू जाल्यो. आज गोंयांत बारीक विचार करून पळयात, ह्या जिल्ल्या पंचायतीक कितेंय अर्थ आसा? तांकां अधिकारच ना. दांत नाशिल्लो प्राणी तो, दांत ना ताका. कसलेच म्हत्वाचे अधिकार ह्या जिल्ल्या पंचायतीक ना. आसपाची गरजूय नाशिल्ली, हांवें पयलीं सांगलां. तरी आसतना ती ह्या सरकारी चुकेक लागून आमच्या गळ्यांत पडली. पूण आजूय तिका अधिकार ना. पूण जिल्ल्या पंचायतींचेर सरकाराक खर्च करचो पडटा. वांगड्यांक
मानधन दिवचें पडटा, ऑनोरेरियम दिवचो पडटा. आनी एक गरज नाशिल्ली संस्था चलोवची पडटा. तिजो गोंय राज्याक कसलोच उपेग ना, तिजी गरज ना आनी तिजो कांय उपेग जायना. हे खातीर हांवें हे गजालीक बोगावळ म्हळी. ही वेंचणूक जाता, दर 5 वर्सांनी व्हडलो बोवाळ जाता, 50 जाण वेंचून येतात आनी मागीर ते कितें करता तें कोणाक कळटा? कारण तांकां अधिकारूच ना जाल्यार ते करतले कितें? एक वटेन पंचायत आसा जिका अधिकार दिल्ले आसा, दुसरे वटेन आमदार आसा रोखडोच तो गांवांत रोखडो मेळटा. 40 मतदारसंघ आमचे ल्हान. म्हणटा मदीं पळय ही जिल्ल्या पंचायत घुसयल्या ती आसून सारकी. फकत हांव एक जिल्ल्या पंचायतीचो वांगडी इतलेंच कोणाकय हुशारकी दाखोवन सांगूंक मेळत, पूण ताका दांत ना. आतां हे वेंचणुकेक कांय जाण सेमी फायनल अशें समजतात. कित्याक गोंय विधानसभेची वेंचणूक 2027 वर्सा येता. आतांच्यान सुमार 14 म्हयने उरल्यात. देखून ही सेमी फायनल अशें कांय जाण समजतात, पूण ही समजणी सारकी न्हय. सारकी न्हय हाची कारणां अशीं. पयलीं म्हणजे ही वेंचणूक आख्ख्या गोंयांत जावंक ना, फकत पंचायतींच्या वाठारांत जाल्या. म्हणटकच जे वाठार नगरपालिकांचे आसात वो पणजी महापालिकेचे आसात थंय ही वेंचणूक जावंक ना. म्हणटकच हो जो कौल दिला तो सगळे गोंयकारांचो न्हय. चडांत चड म्हणूं येता की जाका आमी रुरल भाग म्हणटात, ग्रामीण भाग म्हणटात, गांवगिरो भाग म्हणटात, तो खऱ्या अर्थान तितलो गांवगिरो उरूंक ना. पणजी आनी ताळगांव हाजे मदीं व्हडलोसो फरक ना. पणजी आनी मडगांव आनी नावेली हाजे मदीं व्हडलोसो फरक आज उरूंक ना. ती मदीं लायन मारपाक खूब कठीण आनी ती बारीक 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 जायन वता, एक दीस ना जातली. म्हणटकच जाका आमी गांवगिरो वाठार समजतात त्या वाठारांतली ही वेंचणूक. देखून ती आख्खे गोंयची वेंचणूक न्हय आनी तो जो निकाल आसा तो आख्ख्या गोंयाक लागू करप सारको न्हय. दुसरें कारण वोदोळ सांगलां तशें ह्या उमेदवारांची नदर सरकार पक्षाचेर आसता वो सरकार कोणाचें हाचेर आसता. आनी देखून ही वेंचणूक ते नदरेन जाता. ही ह्या वेंचणुकेंत खंयचोच उमेदवार आपूण हें करतलो तुमचे खातीर, आपूण हें करतलो अशें म्हणूंकच पावना, कित्याक ताका तो अधिकारूच ना, दिल्लोच ना कायद्यान. म्हणटकच ही सगळी वेंचणूक वेगळे तरेन जाता, वेगळ्या हावेसान जाता आनी वेगळ्या कारणां खातीर जाता. राज्य विधानसभेची जी वेंचणूक आसा ती वेगळी आसता. ती एक तर आसा त्या सरकाराक घट्ट करपाचे हेतून कोणूय मत दिता वो ताका निखळावपाचे हेतून मत दिता. एक तर आसा तेंच चलोवपाचे नदरेन तो वागता वो बदल घडोवपाचे नदरेन वागता. ती वेंचणूक वेगळी आसता. तेन्ना पक्षाची तत्वप्रणाली, आयडियोलॉजी, उमेदवाराचें कर्तृत्व वो उमेदवाराचें चारित्र्य, कॅरेक्टर वो ताणें केल्लें काम लोकां खातीर हें सगळें म्हत्वाचें जाता. आनीक ती वेंचणूक वेगळ्या पावंड्यार जाता. देखून हिका सेमी फायनल म्हणप हें चूक जातलें. आनीक दुसरी गजाल, एक अदमास मेळूं येता दिशा खंयचे रितीन वता ती, आनी ती दिशा हांवें आदीं सांगल्या आंकड्या वयल्यान. BJPक देंवती लागल्या, दुसरे पक्ष वयर सरतात.
हाका लागून आनीक 14 म्हयन्यांनी परिस्थिती आनीकय इबाडली आनी इबाडटा अशें दिसता पळयल्यार, चिन्ह पळयल्यार. तर तेन्ना निकाल कसो जातलो हें आयच्या निकालाचेर आदारून आसचें ना. तो निकाल वेगळोच आसूं येता. आतां हे वेंचणुकेंत निकाल एक संदेश दिता, एक मॅसेज दिता विरोधी पक्षाक. एक गजाल ताणीय लक्षांत घेतली आसतली की BJPक देंवती लागल्या आनी लोक आतां ऑल्टरनेटीव सोदतात, दुसरो पर्याय सोदतात. अशे वेळार ते पर्याय जावं येतात. पूण एकवटान वेंचणूक लढयली जाल्यार हो संदेश ही वेंचणूक दिता. कित्याक हांवें सांगलें तशें BJPक पडल्यात फक्त 43% मतां, 43, आनी ताचे आड पडल्यात 57% मतां, 57%. म्हणटकच ही 57% मतां जर एकठांय उरली, आतां ती म्हापसून गेल्यात, म्हणून चड मतां पडूनय ताजो उपेग जावंक ना. पूण ही 57% मतां जर एकठांय उरली खंयच्याय अरेंजमेंटान, तर BJP पडटा. म्हणटकच ह्या वेंचणुकेचो निकाल एक स्पश्ट संदेश विरोधी पक्षांक दिता की एकवटीत रावले जाल्यार जिखतले. आतां भशेन विस्कळीत रावले, एकामेका भितर वेंचणुकेंत झुजले जाल्यार हरतले. हें चित्र स्पश्ट आसा. आतां ह्या विरोधी पक्षां मदीं कांय शाणे लोक आसात आनी कांय पिशेय लोक आसात. कांय शाणे पक्ष आसात, कांय पिशे पक्ष आसात. थोडे पक्षांक हें समजता, हें चित्र कळटा आनी ताजेर उपाय कितें तो कळटा. थोडे पक्ष आसात जांकां अजून हें शाणेपण येना, वो ते मुद्दम करतात एकवट जावचो न्हय म्हणून. देखीक आम आदमी पार्टी 50तले 42 जागे लढयतात ते ह्या जिल्ल्या पंचायतीच्या वेंचणुकेक. आसा तुमकां बळ नासतना तुमी जेन्ना लढयतात तेन्ना हेतू कितेंय तरी वेगळो आसता आनी तो वायट आसता. हें एक स्पश्ट उदाहरण, एक देख. आनी खंयचोय पक्ष तें करता जाल्यार ताजीय ती चूक. देखून हाजे विधानसभेचे वेंचणुकेंत जर हे सगळे विरोधी पक्ष एकवटीत रावले, जशें इंडिया गठबंधन राष्ट्रीय पावंड्यार जालां आनी सीट शेअरिंग जाता, जागे वांटून घेतात, बरेपणान एकामेकाक आदार करतात, अशें जर घडलें जाल्यार खात्रीन गोंयच्या सरकारांत बदल जावं येता. तो संदेश गोंयांतले विरोधी पक्ष जर सारके समजून घेवंक पावले आनी तो समजून घेवन ते दिशेन वागूंक लागले जाल्यार फुडले विधानसभेचे वेंचणुकेंत कितेंय बदल जावये असो आंवडो आमच्यांनी धरूं येता. तो बदल जावचो अशें म्हाका दिसता. अशें जायते लोकांक दिसता, पूण दिसून उपेग ना. ज्यांच्या हातांत तें करपाची तांक आसा तांणी तें करूंक जाय. आयचे घटकेक आमी फक्त मागुया की तांकां हें शाणेपण येवचें, ह्या निकालाचो संदेश समजुचो आनी त्या शाणेपणांतल्यान तांणी फावो तें करचें. आज इतलेंच. तुमकां हे विचार मानवले जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.